रस्त्याचे अत्यंत दुर्दैवी घटना घडली। तातूंत भितर खुबश्यो गाडयो इन्वॉल्व जाल्यो, एक्सिडेंट जाला तातूंत भितर, आनी कितलेशेच लोक सिरियसली जखमी जाले। एकलो तातूंतलो आमकां सगळ्यांक सोडून गेल्लो आसा। आनी अशा परिस्थितींत ज्या पद्दतीन कामां आज चालू आसा वेगवेगळ्या नॅशनल हायवेचेर, रस्त्यांचेर, पयर हांव पळयतालो की पेडण्या लोकांनी रस्ता रोको केल्लो, की थंय काम अर्दकुटे आसा, काम बंद उडिल्लें आसा आनी डॅब्री सगळी रस्त्यार आसा। हे सगळे कडेन चालू आसा। म्हणून हांव चीफ मिनिस्टरा कडेन मागतां की सरकाराची जबाबदारी ह्या कॉन्ट्रॅक्टरां कडल्यान काम सारखे वेवस्थीतपणे करून घेवपाची। पब्लिकाक त्रास जाल्लो जावपाक जायना। लोकांक आज जे गाडयो घेवन वता, स्कुटरी घेवन वता, तांकां कसलोच त्रास जावपाक जायना। खंय जाय ते डायवर्शन करपाक जाय, खंय जाय ते डॅब्री सगळी पडिल्ली आसा ती लीप करपाक जाय, ते आज कांयच जाल्ले पळोवपाक मेळना। म्हणून सरकाराची कडेन म्हजे मागणें आसा की ताबडतोब ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांक ती कामां स्ट्रीमलायन करून जाता तितले बेगीन ह्या रस्त्याचेर पडिल्ली डॅब्रीज काडची, जी कामां बंद पडल्यां ती चालू जावची आनी ठराविक वेळे भितर ही कामां कंप्लीट करपाचो सरकारान आदेश दिवचो अशी म्हजी मागणी आसा।